वाघुर्म्या शांतादुर्गा देवस्थानाच्या काल्याक उमेदीन सुरवात जाल्या। 21 मेरेन हो उत्सव चलतलो। देवळांतली सैमगिरिस्त सजावट अंदू सगळ्यांचे लक्ष ओढून घेवपाक लागल्या। काल्या निमतान देवस्थानाचो पुजारी गणेश भटाचे मजतीन देवळात पर्यावरणाचे महत्व सांगपी सजावट केल्या। विविध फळां, भाजयो आणि माडाची चुट्टां वापरून ही सजावट केल्या। फकत 10 दिसात तयार केल्ले हे सजावटी खातीर 450 फळां वापरल्यात। तणाचो एक कल्पकतायेन वापर केला। पळयात देवळांतली सोबीत कारागिरी। सगळ्या लोकांक विनंती करता की आमचो वाघुर्म्याचो कालोत्सव हो वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही करता। यंदा मोठ्या उत्साहान आम्ही सगळ्या तरणाट्या भुरग्यांनी हांगा एकत्र येवन नॅचरल अशें डेकोरेशन हांगा केल्लें आसा ह्या कालोत्सवाच्या निमित्तान। तेन्ना सगळ्या भाविकांनी येवन तेजें दर्शन घेवचें आणि देवीच्या आशिर्वादाक कृपा पात्र जावचें। आणि आमचो हो कालोत्सव 3 दीस चलता, म्हणजे वार्षिक 3 दीस चलतालो। 2-4 वर्सां पासून आमी तो 1 दीस वाडोवन 4 दीस केल्लो आसा। हो आमचो कालोत्सव आसा तो मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष चतुर्दशी, अमावास्या आणि पौषाची प्रतिपदा आणि आता द्वितीया असे 4 दीस चलतलो। ह्या कालोत्सवाच्या निमित्तान सकाळी महापूजा देवीची आणि फुलांचो अलंकार देवीक आणि दनपारां महानिवेद्याची सम्राधना आणि सांची देवी पालखीन पूर्ण ह्या जे आमचे पंचायतन आसा त्या पंचायतनाक एक प्रदक्षिणा काडून सगळ्या देवांची भेट घेवन येता आणि थंय सगळे लोक दर्शन घेवन उट्यो भरता। ह्या कालोत्सवाच्या निमित्तान आमी सगळ्या भाविकांक विनंती करता की सगळ्यांनी येवन देवीचे दर्शन घेवचें आणि देवीचो आशिर्वाद घेवचो। हांगा हे डेकोरेशन तुमी पळोवपाक मुद्दम सगळे येवचे। हे डेकोरेशन आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी एक जावन केल्लें आसा। तशेंच आमकां एका एक साथ गावल्लो आसा डेकोरेशन करपाकूय, त्या खातीर हे डेकोरेशन जाल्लें आसा। तसोच आमचो गणेश भट, अनिल प्रभू आनी अशे खूब भुरगे आसा, तेंच्यांनी हे मेळोन हे काम केल्लें आसा। पहिलेच फावटी केलं हे? ना एका कमीत 10 दीस लागले आमकां हांगासर। मुद्दाम तुमी हांगा हे पळोवपाक येवचे। कितली वर्सां जाली डेकोरेशन करता तुमी? एक 7 वर्स, हे 7वें वर्स। हे 7वें वर्स आमकां हे डेकोरेशन करता आमी। बरें, कसलो वापर केल्लो आसा? आतां आमी हेका एप्पल, मागीर पोपायो, तोतापुरी आंबे अशीं सगळीं फळां, तशींच थोडीं फुलां बी आमी हांगा यूज केल्ली आसा। जशी माडाची जी चुट्टां म्हणटा पळय, माडाची यूज करून भाजी बी यूज केल्या। तशी मल्ला इल्ल्या आणि तशी हे केला। फळां कितली लागली तुका? फळां कमीत म्हाका 500च्या वयर आसतली तेजी फळां। 7 कोणाची असली हितूर काम करता? 7 आमचे सगळे भुरगे आणि मेन म्हणटा ते एक आमचो गणेश पुरोहीत भट तो आणि हो अनिल आणि एकलो आसा आणि अशे खूब जाणांनी सपोर्ट केला। टोटल कितले दीस लागले? 10 दीस लागले। शांतादुर्गा टेम्पल आसा, ह्या टेम्पलाचे देवाचें दर्शन घेवपाक म्हणून हांव भितर गेलो। तेन्ना तो पळोवपाक येयलें की हांगासर इतलें डेकोरेशन बरें केल्लें आसा आनी सामकें मन सामकें हें जालें आणि कलाकाराक सामकें खरें सॅल्यूट करपाची अशी हें जाली। हांव आनी गेल्या फाटल्या वर्सा सुद्दां हांगा आयिल्लो, पूण हेजें डेकोरेशन पळयलें अंदूय एक उत्तम हें केल्लें आसा, डेकोरेशन केल्लें आसा। तातूंत भितर खूब तरेचे तेंच्यांनी फ्रुट्स वापरले आसा, जवळ जवळ 10-15 फ्रुट्स वापरले आनी टोटल क्वॉन्टिटी म्हाका 400-500 वयर क्वॉन्टिटी आसा। आनी हांगा पळोवपाक मेळटा की नाल्लाच्या झाडां पासून, नाल्लाचें म्हणजे जे हें आसा पत्ते आसा, म्हणजे चुट्टां आसा, चुट्टां पासून डेकोरेशन केल्लें आसा, बांबू पासून डेकोरेशन केल्लें आसा, काही कडधान्य वापरलेलीं आसा आणि हे सगळ्यांचें डेकोरेशन एक उत्तम एक नमुनो आसा। आमी सदां पळयता, फक्त आमी चवथीक एक माटोळीचें डेकोरेशन पळयताले, पूण जेन्ना हे वार्षिक जात्रा जाता, वार्षिक जात्राक हे हांगासरल्या कमिटी मेंबरांनी हांगासर बरें तरेन डेकोरेशन केलां। ही वार्षिक जात्रा जवळ जवळ 4 दीस हांगासर चलता आणि खूब तरे गांवचे सगळे जे वेगवेगळे वाठारांनी आसा ते लोक ह्या काल्याच्या निमतान हे गांवांत येता आणि लोकांक विनंती करता कितें हें डेकोरेशन तुमी मुद्दाम येवन मुजरत येवन पळोवचें, कारण ही कलाकारी तुमकां सादी कडेन खंय पळोवपाक मेळची ना। कारण जी फ्रुट्स वापरल्या, जी कॅबेज आसा, फ्लावर हें वापरल्या, भाजी वापरल्या, हे भाजये पासून हें केल्या, थोडी कडधान्य वापरल्या आणि एक क्राफ्ट म्हणटा इको फ्रेंडली हें डेकोरेशन केल्लें आसा। ताका लागून हांव सगळ्या गोंयच्या तमाम जनतेक विनंती करता की ह्या निमतान डेकोरेशन निमतान ह्या शांतादुर्गेच्या टेम्पलाचें देवाचें दर्शन घेवचें आणि ही कलाकारी आसा ती तुमी पळोवन घेवची अशी हांव सगळ्या कडेन